पावस लागीं पावलो आनी पावसान गोंयांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांत उदक भरता। म्हापशेचो उसपकार जंक्शन गेल्या वर्सा बरोच फामाद जाल्लो, कित्याक तर हे सुवातेर दर वर्सा उदक भरता, पूण गेल्या वर्सा उदकान गाडी लेगीत व्हांवन गेल्ली। अशी परिस्थिती आता पळोवपाक मेळची ना। आमदार आनी नगराध्यक्षान आश्वासन दिले। हे जातले काय ना हे मात आता पावसानूच कळटले। जे उसपकर जंक्शन आसा जे तुवें सांगले ते उसपकर जंक्शन आसा ते WRD नाला पडटा आणि तो WRD नाला असल्या कारणान जे WRD डिपार्टमेंट आसा त्यांनी ह्या वर्सा आमची मेची 15 तारखेच्यान आपले डिसिल्टिंग सगळे मेन नाला आसा ते बोडगेश्वर टेम्पल आसा ते सायडीन वयता ते ओवरऑल जे नाला आसा जे लोलँड एरियेक आसा ते सगळे डिसिल्ट केल्ले आसा आणि मेजर आमचो फोकस आसा तो उसपकर जंक्शनाचेर आसा। थंय आमी ऑलमोस्ट डिसिल्ट केल्लेले आसा आणि जे एनक्रोचमेंट असले सुद्दां ते वयले वाटे एनक्रोचमेंट आसले ते सुद्दां तेंच्यांनी ओपन करून आता आसा तशी ड्रेनेज बांदपाचो ते चालू आसा। तुम्ही जाय जाल्यार विज्युअल घेवंक शकता ते सगळे आणि तरी आता सकयली लो लायन एरिया आसा पळय थंय आमकां लेबर घालून ते आमी डिसिल्ट करतले, म्हणजे जे ड्रेनेजीस आसा पळय ते म्हणजे ह्या कारणान कशें जातलें की जे उदक येता ते ड्रेनेजीनी वयतले ना वयर दिसचें ना। जे ड्रेनी आमी डिसिल्ट केल्या उपरांत उदक भितर वयतले, नाजाल्यार कशें आतां वयले सगळो सिल्ट येता आनी ड्रेनेजीनी भरता आणि ड्रेनेजी फूल जाल्ल्या कारणान उदक वयर दिसता। म्हणून मेन आमचो हें आसा की ते सरावंडींग लो लायन एरिया आसा थंयसर डिसिल्ट करचें। तशेंच आमचे ओवरऑल म्युनिसिपल एरियाचे जे ड्रेनेजीस आसा ते प्रत्येक वॉर्डांनी डिसिल्टिंग चालू आसा, प्रत्येक इंजिनियराचे आणि प्रत्येक कावन्सिलर आपले एफर्ट घालून ते क्लियर करून घेता आणि WRDचे बी चालूच आसा। म्हणजे आता भितर इंटरनली जे लेबर घालून करपाक जाय पळय ते आता करतले, ते मेजर मशिनरी घालून आसा पळय ते सध्या जाल्ले आसा। थोडे कितें आसा परत अपडेट घेवन आमी आसा ते क्लियर करता। डिपार्टमेंटान बरे भशेन काम केलेलें आसा with the support of Honorable Minister for WRD सुभाष शिरोडकर, तसेच Honorable Chief Minister Dr. प्रमोद सावंत यांच्यानी फाटल्या आठवड्यान सुद्दां म्हापसा शहर न्हू, इट फॉल्स इन गिरवाडे आयिल्ले आमचे ग्रीन पार्का कडेन ही हॅज डन अ फूल इन्स्पेक्शन ऑफ दॅट एंटायर म्हापसा रिवर जे आसा जे डिपार्टमेंटान काम केल्लें आसा तेजेर फूल इन्स्पेक्शन करून खंय तरी म्हाका दिसता की ह्या फावटी आमकां एक रिलीफ गावतलें। आमकां खबर आसा की वार्षिक वॉटर लॉगिंग जाता, इट स्टार्ट्स फ्रॉम द फील्ड। शेतां जी आसा दॅट इज आवर बफर, दॅट इज आवर वॉटर कलेक्शन सेंटर। थंयच्यान जर उदीक चड भरलें, टेबला वयर भरलें ते मागीर भितर येवपाक लागता आनी जसो हाय टायड आसता, लो टायड आसता, दॅट ऑल्सो इम्पॅक्ट्स आमचे प्लेसीस लायक उसपकर जंक्शन। बट जे पद्दतीन काम आता लो लेवलांच्यान वयर हाय लेवलाचेर आयलेलें आसा खंय तरी म्हाका दिसता ह्या फावटी थिंग्स वील बी अंडर कंट्रोल। बट वी हॅव टू ऑल्सो टेक इन टू अकाउंट जर मोठ्यान पावस आलो जाल्यार सगळे कडेन फ्लडिंग जातलें, दॅट इज समथींग बियॉन्ड आवर कंट्रोल। बट मोर ओवर वीथ रिगार्ड्स टू फाटल्या वर्सा जशें जाल्लें ह्या फावटी जावचें ना अशें आय एम very confident. We will be there on the ground when things happen. With a team of people, we have directed the SDM as well as Mapsa municipality to make a task force, to make one team dedicated only for waterlogging. झाडां जर पडली, खंय तरी डॅमेज जाले, गटर क्लिअरन्सीस, माती जी येता रस्त्यार ते काडपा खातीर एक डेडिकेटेड टीम आमी मागयल्ले आसा आमच्या म्युनिसिपालिटी कडेन। अँड विथ दॅट सपोर्ट वी विल हॅव एवरीथिंग फूल मेकॅनिझम रेडी टू वर्क इमिजिएटली। जर समज फ्लडिंग जाले वी विल हॅव अ JCB ऑन साइट, वी विल हॅव लेबर पीपल ऑन साइट टू गेट द जॉब। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकार, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू। रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टीची कोर एक्झिक्युटिव्ह कमिटीची बसका जाली। आमदार विरेश बोरकाराच्या गैरहाजिरीन ती बसका जाली। 14 एप्रिला पयली जाल्ले बसकेन RG पक्ष बंद करपाचेर एकमत जाल्ले, हाका विरोधय जाल्लो। विरेश बोरकाराक विश्वासान घेनासतना ही बसका जाल्ल्यान हेर पक्ष वांगड्यांनी बरीच तिडक उक्तायल्या। ही पार्टी बंद जाली जाल्यार फायदो कोणाक? दर एका गोंयकारांक हो प्रस्न सतावपाक लागला। इलेक्शन जालें आनी तो पर्यंत आमचो विरेश बोरकार हो पार्टीचो प्रेसिडेंट आशिल्लो रेव्होल्युशनरी पार्टीचो। इलेक्शन जालें म्हणटकीर MLA तेणी प्रेसिडेंटशीप हें केली काडून आमची न्यू प्रेसिडेंट केलो बाब मनोज परबा दिली आनी फूल पार्टी कमिटी चेंज जाली। त्या टायमार
तशें जालें की MLA 2 काम करूंक शकना म्हणून ती तेणी दिली. जेन्ना एक प्रेसिडेंटशीप चेंज जाता सो तेन्ना आज म्हणल्यार आतां आमचे पार्टीचें लेवल कितें आसा. आयज आमी हांगा बसपाचें कारण म्हणल्यार गेले 1.5 म्हयनो 1 म्हयनो जे आमकां क्वेश्चन येता लोकां कडच्यान, ज्या लोकांक घरा कडेन आमी गेल्ले आमकां मत दियात, ज्या लोकांनी आमचेर होप दवरिल्लो ते लोक आतां आमकां क्वेश्चन करता, अरे बाबा तुमचें कितें चल्लां पार्टीक. आमकां ते क्वेश्चन येतात ते आमकां आयकपना. आमी एक लायक मायंडेड जे आमी कॉन्टेक्टां आसतात तेच आमी मेळ्ळे आनी म्हणलें हेजेर आमकां उलोवचें पडटलें. पार्टीचो जनरल सेक्रेटरी आहा विश्वेश नायक तेणी एक फेसबुकाचेर सोशल मिडियाचेर पोस्ट घातलो. तेणी कितें सांगलें, प्रेस हांव सांगलें अपील करा म्हूण की तुमी हें कितें हेजेर आमी बसून उरल्या म्हूण. पूण तेणी केन्नाच आमकां एक जनरल बॉडी मिटींग गेली 4 वर्सां जालीं अजून म्हळ्यार एक जनरल बॉडी मिटींग आपोवना. पार्टीची जनरल बॉडी मिटींग जावूं ना. फक्त CEC कमिटी सुप्रीम म्हणटा आनी CEC कमिटीक तें जातात. CEC कमिटीक जें जाता ते आमचे 2 जाण मेंबर आसा हांगा, ते CEC कमिटीक पळय जें डिसिजन जाता तें सुप्रीम म्हणटरीच. पूण थंय एक असो शॉकात गजाल आयकुपा आयली आमकां, ती म्हणल्यार पार्टी बंद करपाची. रेव्होल्युशनरी गोवन पार्टी बंद करपाची हे CEC मेंबर उलयतात. हें प्रत्येक गोंयकाराक कळपाक जाय. फुडें गेले जाल्यार लास्ट CEC मिटींग जाल्या, म्हणजे आतां ही जी 14 एप्रिलाचे पयलीं जाल्या CEC मिटींग. ते मिटिंगेन आमची जी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टी जी आसा ती बंद करपाचें डिसिजन काही जे CEC मेंबर आसा तेंच्यांनी घेतलेलें आसा. नांवां घेतलें जाल्यार एक तेजन साळकार म्हणून आसा, सेबी फेर्नांडीस म्हणून आसा, मागीर विटू परब म्हणून आसा, सुनील गांवकर म्हणून आसा. ही डिफरंट अशी तौसिफ शेख म्हणून आसा. ही डिफरंट अशी नांवां आसात. आनी वायट दिसता गांवांनी जे भुरगे आसा, एक्टीव भुरगे आसा ते काम करपाक सोदता जाल्यार तांकां आतां काम केलें जाल्यार फुडें तेंच्या जिवाक सुद्दां धोको आसा. कारण मोठे मोठे जे कोण आशिल्ले पळय तेंच्या अगेन्स्ट तेंच्यांनी काम केल्लें आशिल्लें. सर आज असो प्रसंग येयलो जाल्यार त्या भुरग्यांनी कोणा कडेन वचपाचें असो मोठो प्रसंग पडटा. आनी म्हाजें तरी स्पेसिफीक मत आसा, पार्टी बंद जावपाक जायना आनी पार्टींतल्यान कोणाकूच काडपाक जायना. हे पार्टी कॉन्ट्रिब्यूट करपाक सगळे भुरग्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा, ऑल ओवर गोंयचे भुरग्यांचें, तशें जाणकार लोकांचें जावं कमी शिकलेल्या लोकांचें जावं बहुजन समाजाच्या लोकांच्या भुरग्यांचें हें कॉन्ट्रिब्युशन आसा. हें पार्टी बंद जावपाक जायना म्हणून. फुडें गेले जाल्यार आमी सांगूंक सोदता जे भुरगे सादारण आमचे CEC मिटिंगेन बरे टॅलंटेड भुरगे आसात तेंच्यांनी कांय उतरां सुद्दां काडूना थोड्यांनी. म्हणजे पार्टी जी बंद करुया म्हणटात पळय तांकां क्रॉस करतलो जाल्यार तेंच्यांनी जे तांकां ह्युमिलेशन जाता हे प्रकाराचेर तेंच्यांनी आवाज सुद्दां काडूना. म्हणजे ते काही दबावा खाली रावल्या. पूण हे दबावा खाली रावपाचो प्रश्न ना. RG पार्टी ही फुडें वचपाक जाय आनी गोंय आमचें वाचपाक जाय. इतलेंच हांव आयचे कडेन सांगता. पार्टी बंद जावपाक जायना म्हणून. मजगती RGPचो आमदार विरेश बोरकार सांगता पार्टी बरी चलता खंय, एकवटांत रावतले, पार्टी बंद जावची ना खंय. ताणें कितें जाप दिली ती आयकात. सगळ्यांनी युनायटेड रावपाक जाय. आमी सगळे RG आनी RG फुडें वचपाक जाय. लोकां वांगडा आमी फुडें मुवमेंट वतले. आमी सगळे वांगडा आसा. आयसून पळयता तूं पार्टी हे चीफ जावपाक सोदता म्हणून खंय तरी तुजेर एलिगेशन जालेलें आहा. पळय कोणाचेर एलिगेशन खूब जाता. आमी तशें कांय करूना. तुजेर एंटी पार्टी मिटींग घेयलेली ती विरेश तुजेर एंटी पार्टी एक्टिविटीज अशें एलिगेशन जाल्लें. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीस, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. इनफ इज इनफ ह्या संघटनेन गोंयांत जावपी दोंगर कापणी, कसिनो आनी हेर मुखेल विशय मुखार हाडून हुस्को उक्तायलो. हे संबंदीत राज्यांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांनी लोकां मदीं जागृताय करपाचो वावर नेटान चालू आसा. सगळ्यांनी युनायटेड रावन RG फुडें व्हरपाक जाय. RGPतल्या अंतर्गत कोफुसावाचेर आमदार विरेश बोरकारान आपली प्रतिक्रिया लेगीत ह्या वेळार दिली. या 39A विरुद्धान हो लढो आमकां फुडें व्हरचो पडटलो आनी आमी हें व्हरून पावूना. आयज आमदार येतले, आमदार वयतले, सरपंच येतले, सरपंच वयतले, पंच येतले, पंच वयतले, पॉलिटिकल पार्टी येतल्यो, पॉलिटिकल पार्टी वयतल्यो. उरपाक जाय आनी हें गोंय उरपाक जाय. जाल्यार आमी गोंयकारांनी उठपाक जाय. आमी गोंयकारांनी घालचें पडटलें. आयज हांगा बसले लोक तुमी उपस्थित आसा तेंच्यांनी हो लढो आपणाच्या हातीन घेवचो पडटलो. आमी हो लढो समज आमच्या हातीन घेयना
नाल्यार गोंय आनी गोंयकार उरपाचो ना. आयज लाखांनी स्क्वेअर मिटर जमनी लँड यूज चेंज जाता. 300 FAR वाडयली, तशी आमच्या बांबोळे वाडयली. आमी झगडटा, रात दीस झगडटा. उदक ना, उदकाचो प्रॉब्लेम जाता, पण तरी पूण आमी झगडटा. एक खरेंच गोंयकार म्हणून आमचे जे झूज आसा, हे झूज गोंयकार म्हणून झुजया. दूख दिसता की आयज आमच्या गोंयांत गोंयकारांक हे लँड प्रोटेक्शन ना. ल्हान माणकुलेशें गोंय सैमान घातलेलें, जो सेम आसा हो सेम आमकां राखपाक जाय. आयज आमी हो सेम राखपाक फाटी उरले, आमी ओगी उरले, नाल्यार फुडली ती जे तरणाटे आयज फुडें वचपाक जाय, हे प्रत्येक तरणाट्याक उलोवप मारता. आयज हे करप्शन, जो करप्शन माथ्या वयल्यान गेल्लो आसा, आयज काबार करपाक उठलेलो आसा. फक्त ग्रिडीनस, फक्त आस, ही आस फाटी मारून गोंयकार फुडें वचपाक जाय. आनी त्या कारापूर गांवा सारखे प्रत्येक गांव, ज्या ज्या गांवाचेर आयज ज्या ज्या गांवाचेर हो प्रश्न येता की गांव उरतलो काय ना, तो गांव वाचोवपाक लागून आमी फुडें वयचे पडटले. आनी हांव अपेक्षा करता प्रत्येक गोंयकार हो इनाफ इज इनाफ म्हणटलो, प्रत्येक गोंयकार उठतलो. आनी ज्या तरेन खूब जाण म्हणटा आमी सुशेगाद आसा, ओगी आसा, ओगीचो हो तुमी प्रश्न घेवं नाका की ओगी आसा म्हटल्यार थंड आसा म्हणून. ओगी म्हटल्यार कितें, फुडें जेन्ना वादळ येता पळय तेन्ना ओगी आसता. वादळ येता सायलंट येता, आनी जेन्ना वादळ फुडें येयलें तेन्ना वादळ फुडें कशें येता आनी कशें घेवन वयता हें तुमकां फुडें कळटलें. हांव खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आमच्या जस्टीस फर्दीन रिबेरो सारक्या एक नामवंत जेणेन हे मुवमेंट फुडें येयलो आनी आमचो कितेंय तेंको लागता तेंको तेंका दितलो. तशेंच प्रत्येक गोंयकार जो हांगा जमला तेंकां आमचो हो आवाज जो आसा तो फुडें व्हरया आनी गोंय राखूया. जेन्ना ही माय भूंय रडटाली तुमी उठोवना, पण आयज आमकां एक कास्ती जाली. 10 वर्सां 15 वर्सां पयलीं आसलेली, आयज तुमी उठोवना म्हण आयज काबार आयली. आयज तुमी उठोवना म्हण आमकां उदक मेळना, 5 मिनटां नासते 10 मिनटां सुद्दां मेळना. कितें वाटता आयज तुमी उठोवना, आयज तुमी उठोवना म्हणून जे आमचे प्रत्येक मागता प्रत्येक गोंयकारांनी हे जर तर सांबाळटाले जाल्यार प्रत्येक गोंयकाराक उठपाची गरज आसा. आनी जो मुवमेंट जो आमकां फॉर फ्युचर जनरेशन एंड लव फॉर मदरलँड हो जो स्लोगन आजान उरपाक जाय. आनी मागता गोंयकारांनी एकठांय येवया. गोवा इज नॉट फॉर अ डिस्ट्रॅक्शन, गोवा इज आवर होम. जी मायभूंय रडटा मागता गोंयकारांनी लेट्स सेव गोवा. तुम्ही आता थोडे हे वाचला, पण हांवें मात्र त्याची जाणकाय केली. आम्ही मानतो बी झगडटात न्ही, काजिनो बोट काढात म्हणून. कित्याक लागून टू प्रोटेक्ट द मानतोवी. काजिनो एक भाग आसा, पूण टू प्रोटेक्ट द मानतोवी आनी मानतोवी. आनी कमिशनरान एक मॉडेलचो अवॉर्ड दिला आनी त्या अवॉर्डाक आमकां 7 TMC 9.7 TMC or 27 TMC उदक दिला आनी 59 प्रोजेक्ट्स दिल्या. हो अवॉर्ड जालो कितल्या वर्साक 22 म्हाका दिसता. आज जाली 20 or 22, आज जाली 26. हांवें तो अवॉर्ड वाचलो आनी 2 वर्सां पयलीं हांवें मुख्यमंत्री बरयले हे प्रोजेक्टाक 59 प्रोजेक्ट गोंयांत दिल्यात म्हणून. आनी हे जर प्रोजेक्ट आमी बांद जाल्यार आमची उदक पिवपाक शेत रोवपाक इज इनफ. Strict land ownership, ensure agricultural land transfers are only for farming purposes, preferably to those residing in Goa for the last 30 years. And 6, Charter 6, water security for development, halt approvals for multi-storied buildings or large gated community projects until adequate drinking water, which is very important. गोवा 365 खातीर डायलन रॉड्रिगीज, जाहीद हसन, मनीषा जाधव आणि सानिका नागवेकर. चिखले जॉगर्स पार्कान 2 दिसांचो दाबोली म्युझिकल वेव्स 2026 उत्सव उमेदीन चालू आसा.
गोंय पर्यटन खात्यान आयोजीत केल्ल्या ह्या कार्यावळींत संगीत, नाच सादरीकरणां आनी मनरिजवणेच्या कार्यावळींचो आस्पाव आसा. थळाव्या प्रतिभेक उर्बा दिवन दक्षिण गोंयाक सांस्कृतीक आनी पर्यटन केंद्र म्हण चालना दिवपाचो ह्या महोत्सवाचो हेत आसा. पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे आनी दाबोळचो आमदार माविन गुदिनोन सांगले. जायत्या जाणांनी हांगा तोखणाय केली आनी हांव समजता ही म्हाजी तोखणाय न्हू. आय लायक टीम वर्क. ही तोखणाय तरी म्हाजी करूं ना. पयले सुवातेर जे माझे वोटर आसा, तुम्ही सपोर्टर आसा, की तुम्ही तुमचीच तोखणाय केली. तुम्ही 7-7 खेपे म्हाका निवडून हाडले आनी सदांच गट प्रमाण सदां म्हाजे बरोबर रावला म्हणून. तेच भाशेन म्हाजी टीम हांगा अख्खे स्टेजीर आसा ती सारखे हार्ड वर्क करपी. आनी हार्ड वर्क म्हणल्यार हांव ऑर्डर दिता तशें जाता. म्हाका ही फाटीं चोवपाची गरज ना. When I am not there in the office, it is duplicated as if I am there. इतले बरे प्रमाणात काम चलता म्हणून लोकय हॅपी आसा. आनी आज म्हाका दिसता तुमकां हे जे व्हडले संख्येन हांगा पळोवपाक म्हाका इतली खुशी जाता की जे हिंगा कश्ट आमी घेतले, आमी सगळ्यांनी मेळून कितें तरी करून दाखयले, तेजे फळ तुमकां सगळ्यांक पळयल्यार आमकां दिसता तेजे बरें फळ आमकां मेळ्ळें म्हणून देव बरें करून सगळ्यांक हांगा सगळे तुम्ही हाजीर आसा तांकां. आनंद जाता ह्या उक्तावण सोहळ्याक प्रेझेंट रावपाक. माविनान जेन्ना सांगलें आज हांव सावथाक आशिल्लो आनी माविन जालो इनॉग्रल प्रोग्रामाक येवपाकूच जाय. आमी थारावन घेतिल्लें की जेन्ना आमचे सिनियर लिडर ऑलरेडी बाब माविन हांगा आसा जाल्यार आमची गरज आसा काय म्हणून. पूण ताच्या उलोवक ना म्हणटा आसतना म्हणून जालें ना म्हणून आमी समते स्पोर्टी टीम हांगा आयिल्ली आसा. दाबोली म्युजिकल वेव्स ही पूर्ण संकल्पना बाब माविन गुदिनोची. ताणें जेन्ना विचार मांडले की आपल्याक एक इव्हेंट जाय तेन्ना आमी अशेंच चर्चा करताले आनी हांवें म्हणलें वॉट इज द होल प्लॅन. एक वाटेन आमी सन सँड सी करता आसतना गोवा बियॉन्ड बिचीस ही संकल्पना सुरू केली. आणि गोवा बियॉन्ड बिचीस करता आसतना पर्यटन आणि पर्यटनाचो फायदो सगळ्या लास्ट मनशाक मेळचो. पर्यटन वाडचेच पूण तातूंतल्यान फायदो आमच्या गोंयकारांक खंयच्यान नाल्यार खंयच्यान मेळचो हे येवजण घेवन आमी पावलां लास्ट 4 वर्सां अंडर डॉक्टर प्रमोद सावंत काडीत आसा. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी वैष्णवी साळगांवकार. गोंयच्या कृषी खात्याच्या जोड पालवान नावेली वाठारांत कोकण फळ महोत्सव आनी प्रदर्शन घडोवन हाडलो. विंगड हंगामी फळां, थळावे उत्पादन आनी शेतकी उत्पादनां आस्पाविल्ली. हे कार्यावळीचो उद्देश कोंकणी बागायतीचो प्रसार करप, थळाव्या शेतकारांक आदार दिवप आनी प्रादेशीक फळांच्या पौष्टिकते विशीं आनी अर्थीक मूल्यां विशीं जागृताय करप असो आसलो. लोक आतां चडसो हांगा सांजेचो येता आनी बरीच भशेन ह्या भुरग्यांक जी पळय आलुमनाय आसा आनी तरणाटी आसा तांकां हांव खरेंच शाबासकी दिता. ती आपल्या वस्तुंगी हो कार्यक्रम घडोवन हाडटात. तांकां चडशी मदत अशी व्हडलीशी मेळना सरकाराची. पगार डायरेक्टरेट ऑफ एग्रीकल्चर आसा तांचे कडल्यान कितें म्हाका दिसता थोडेशे ते बी एक्झिबिशनाक येतात. म्हणटच तांकां आमकां शाबासकी दिता. आनी हें उत्पन्न करता आमी हें हाडायतात कित्याक लोकांक अवेरनेस येवपाक आमी आमचे फळां फुलां आमी आमचें उत्पन्न करूंक जाय. जावं सोबीत करून आमचें गोंय देश आनी जावं गोंयची कितलीशीं फळां आहा, आमची वनस्पत आसा, आमची संस्कृती आसा, हे सगळें आमी सांबाळून दवरूंक जाय. सो ह्या भुरग्यांक हांव तरणाट्यांक करीत भशेन जे ग्रूप आहा, आलुमनाय ग्रूप आसा, तांकां हांव एक भशेन तांची तोखणाय करता. आनी हे भाशेन ताणें फुडें असले बरे कार्यक्रम करून लोकां मदें जी ताणें वावर सुरू केला
तो ताणें फुडें वचून एक भशेन लोकांचोय तांकां सपोर्ट जाय आनी लोकांनी तांकां सपोर्ट दिवचो. आता हो जो फेस्टिवल जो आसा कोकण फ्रूट फेस्ट तो आमी हाज्या बॉटनिकल सोसायटीच्या अंडर पार्टिसिपेट जाताले जो पणजी जातालो आनी ह्या 2 वर्सां तेणें तो कोकण फ्रूट फेस्ट म्हणटालो आनीक ह्या वर्सा तेणें एग्रिको सेलिमनी म्हणून जे आसा पळय ते एग्रिको सेलिमनीच्या अंडर तो तेणें पार्टिसिपेशन केल्लें आसा आमी तितून पार्टिसिपेट जाले आसा. तर हेचो मेन फोकस आसा की जे लोकल जे ग्रोवर आसा तांकां प्लॅटफॉर्म मेळपाचो आनीक जी गोंयची जी वेगवेगळी फळफळावळ आसा जी लोकांक खबर ना तर ताका त्या दृश्टीन बी तांकां म्हायती करून दिवपाचे हो एक तेजो फाटलो हेतू आसा. तर हेजे पयलीं जे 2-3 वर्सां जाले की पणजी जातालो आतां 2-3 वर्सां तो मडगांव जाता. मेन म्हळ्यार आमचें कृषी विज्ञान केंद्र हातूंत पार्टिसिपेट जाता आनी कृषी विज्ञान केंद्र ज्यो आमची एक्टिविटी आसा किंवा जे नवीन फळांची ज्यो जाती हाडल्यो आसा ताचे बद्दल शेतकारांक म्हायती करून दिता. आमची स्पेशलिटी म्हणटा ती सांत तोमे मँगो एकूच झाड आहा तें आनी इट इज अंडर स्टडी बाय आयकार. इट इज अबाउट 100 years old ट्री आनी ताका स्पेशल वेरायटी आहा मीन्स ते वर्साक 3 पाटी 2 पाटी ते फुलता आंबो आनी ताची पाल चोड आनी पाल स्टोन म्हणटा ती बारीक सायज आनी ताका सिनेमन फ्लेवर आहा आनी दीस इज अंडर स्टडी बाय आयकार इंडियन काउन्सिल ऑफ एग्रीकल्चर रिसर्च. तेणी ऑलरेडी ऑन तेचे फार्मान रोयल्ले आनी वी आर फॉलोईंग अप. लास्ट टायम वी गेव देम द फ्लावर्स बिकॉज दे वॉन्टेड टू नो द सेल. आतां ताका दीक येता तो मेणाचे भाशेन पयल्या तें मेण अशें सारकें व्हडलें सो तिका न्हू ऑलरेडी मेडिसिनल प्लस लास्टींग वीक आहल्यार चड 2 दीस लास्ट जाता मँगो. दुसरी वेरायटी आमची आसा ती मानकुराद. तुमी जाणात मानकुराद कितें म्हणटा तें एक्चुली करेक्ट नेम इज मालकोरादो. मालकोरादो मिन्स माल आमी पुर्तुगेजीन मालकिरियाद म्हणटा ते भाशेन ते सर्वंट बरें सर्वंट न्हू ते भाशेन कालरूय मालकुरादाचो एकूच भाशेचो न्हू. हो आंब्याचे येलो आसा सारको हो एक ऑरेंज आसता हो एक मातशें रेडीश आसता. सो दॅट इज वाय इट्स कॉल्ड मानकुराद. नाव मानकुराद इज अ हेरिटेज मँगो ट्री. ती आद्य घराचे हेरिटेज हावज आहा जाल्यार तेच्या घराच्या फुडल्यान एक मानकुराद आसूंकूच जाय आसतालो आदी. आनी म्हाजे मँगोचे मानकुरादाची स्पेशलिटी कितें आहा ती इट इज फ्लावरींग एवरी इयर. जनरली मानकुराद एक वर्सून दुसऱ्या वर्स येता पूण फ्रूट येता पूण म्हाजे मानकुराद एवरी इयर जाता आनी दॅट इज टेंडन्सी टू गिव ट्वायस. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, गौतमी गांवकार आनी सानिका नागवेकर.